हणजूणच्या रस्त्यांच्या वाईट स्थितीक लागून लोकांमदी हुस्को वाढत चल्ला। खास करून सेंट एंथनी हॉस्पिटला कुशीक आशिल्ल्या झरवाड्यार आपाचो फुडारी पूजन मालवणकर आणि थळाव्यांनी एकठांय येवन ही समस्या उजवाडाक हाडली। आमदार आणि पंचायतींनी कारवाई करची अशें आवाहन केले। हणजूणचे रस्ते खड्ड्यांनी भरल्यात, ताका लागून गाडयो चलोवप्यांक आणि चलत वचप्यांक दोगांकय आडमेळी येतात। कितल्योशोच विनवणी करूनय सरकारान रस्ते सुदारपा खातीर फावो तें काम करूंक ना। आपान बीजेपीचे बुराक मोहिमेंतल्यान मुख्यमंत्र्याक पत्रां पावोनय अजून कांयच फायदो जावंक ना। मुख्यमंत्र्यान 15 दिसां भितर रस्ते जाग्यार घालपाचे उतर दिल्ले, पूण ताचे 15 दीस अजून जावंक ना सुये। आपान पेड्ड्यार रस्त्यांचेर तिडक उक्तायली। लोकल जमल्या म्हटल्यार रस्ते आमचे जे आसा ते पाड पडलेले आमच्या रस्त्याक। आयज लोकांक इतलो राग येयल्लो आसा, लोक इतले मनांतल्यान आनी इतलो दुखी जाल्ले आसा कित्याक आमचो सरकार तांच्या खातीर कांयच करिना। हे रस्ते पळयात हांगा, आयज आमी आसा झरवाड्यान सेंट एंथनी हॉस्पिटला कडेन आसा आमी। इतली वर्सां जाली आमचे लोक सांगता गव्हर्मेंटाक, सरकाराक सांगता बाबा आमकां बरे रस्ते दियात। बादियान आतां वचात, आसगांवां तुमी वचात, अंजुना तुमी वचात, काणक्या तुमी वचात, ही सगळी एरिया तुमी पळयात। आतां हे हांव म्हणटा म्हणून तुमी म्हणू नाका, तुमी सद्दां ट्रॅव्हल करता आसतले, तुमी सद्दां आपल्या गाडयो घेवन वयता आसतले, तुमकांय खबर आसा लोकांक कितलो त्रास जाता तो। भुरग्यांक कॉलेजीक वचोंक त्रास जाता, कोणाक कामाक वचोंक त्रास जाता, आनी हितून लोकांक आतां इतलो राग येयल्लो आसा। लोकूय म्हणटा हो सरकार जाल्यार सरकार कोणाचो? हो रस्तो 4 म्हयन्या पयलीं जाल्लो आसा, फक्त 4 म्हयने। हालत पळयात, ह्या रस्त्याची हालत पळयात। 4 म्हयन्या पयलीं हो रस्तो केल्लो। अशेंच कितलेच वाठारांत आमच्या अशेच रस्ते केल्ले आसा। 6 म्हयने तेंची लायफ लायन, रस्ते वयता, गड्डे पडटा। अरे आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे वयता तरी वयता खंय? त्याच खातीर आमी एक कॅम्पेन चालू केल्ली बीजेपीचे बुराक म्हणून। फकाडां जावपाची आसा। मेन म्हटल्यार 1 लाख आमी सिग्नेचर घेवन गेल्ले। सीएमान आमकां भितर घेवंक ना, तेन्ना आमी गेल्ले तेन्ना भितर घेवंक ना आनी आमकां भायर दवरलो पयलीं। आमी प्रोटेस्ट केलो आमचो एमएलएचो सपोर्ट घेवन। 2 एमएलए बाब क्रूज सिल्वा आनी बाब वेन्झी वेगर तेजो सपोर्ट घेवन आमी भितर गेले। भितर सुद्दां ते आमकां इन्स्पेक्टरान भितर वचोंक दिना, तरी आमी कशे प्रोटेस्ट करून डायरेक्ट सीएमाच्या जेन्ना ऑफिसान पावले, सीएम इतले सिग्नेचर सुद्दां पळोवन शॉक जालो। हांवें स्वता सांगलें सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आमच्या वाड्यार, आमच्या एरियेन खूब रस्त्यांची वायट सिट्युएशन आसा म्हणून। आपूण करता 15 दिसांनी म्हणपाक लागलो। 15 दिसांनी काम चालू जातले अशी तेजी उतरां आसली। म्हणलें सर खंय कामां तुजी, म्हाका कांयच दिसना। आतां आनीक फॉलोअप कितें करपाचें ना, सीएम चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा सांगता अरे बाबा आमी कामां चालू करतली म्हणून रस्त्याची, तुमी सांगना। हांव सराक इतलें रिक्वेस्ट करूंक सोदता, जाता इतले बेगीन सर काम चालू करचें आनी लोकांक स्मूथ रोड दिवचे। सगळ्यांनी आतां सगळे सांगले तुमकां, अशे रोड आहा ते अशे 3 म्हयन्या भितर कवर जातात। हे 3 म्हयन्यांनी कवर कित्याक जातात? हेचे पर्संटेज जी आहा ती 50% गव्हर्मेंट, हे आमचे एमएलए जावं पंच खाता जावं कोण मिनिस्टर खातात, म्हणून तांकां कितें सांगतात ते लॉंग लास्टींग करूंक उपकारना, कित्याक परत टेंडर मेळचो ना। त्या खातीर म्हाका दिसता ते खाली 3-3 म्हयन्यांनी हांकां पयशे मेळोंक जाय म्हणून। कित्याक आतां जर एमएलएन तर हें काडलेलो नाल्यार एमएलएन येवन पळोवंक जाय आसलें बाबा हे 3 म्हयन्यांनी हेका परत वणे पडले खंय। त्या कॉन्ट्रॅक्टराक हाडूंक जाय आसलो, कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून तेणी दाखोवंक जाय बाबा हे 3 म्हयन्यान तुजे वणे खंय पडले। बट ते तांकां येवन टेंडर काडून तांकां पयशे आमचे गव्हर्मेंट कितें करता, आमचे लोकलांचेच पयशे यूज करता ते। आमचे टॅक्साक गाडयांक टॅक्स लायता, हे लायता आनी सगळे पयशे आमचेच घालता हांकां। सेंट एंथनी हॉस्पिटला फुडल्यान हांव जोरवाड्यार, आनी हे तुमी पळयता सगळे फातर वयर सरलेले आहा। म्हाका जाल्यार दिसता 4 म्हयने आदीं जेन्ना बाबा रस्तो केल्लो, सगळ्यांक वांटे दिवन लास्ट कितें वांटो उरला पळय तो कचऱ्याचो वांटो म्हणटा तो, आनी कितें आहा पळय ते रेमनंट, आमी इंग्लिशीन कशें म्हणटा रेमनंट, त्या रेमनंट पयशांचें हें काम जालां। टॅक्स पेयरांचे सगळे पयशे वांटे दिवन सगळ्यांक पावयले, आनी ताचे उपरांत हे रस्ते आमी टॅक्सूय फारीक करपाचे आनी व्हडले रस्ते घेवपाचे आनी सगळ्यांनी कमिशन घेवपाचें। आतां आमकां सांगलेलें की 15 दिसांनी रस्ते जातात म्हणून, अजून पासून रस्तो जावना। 15 दीस पयलीं होच व्हिडिओ घातलेलो, तेन्ना तेंच्यांनी ती शेड घातली, बांय खणटान शेड मेळ्ळी, माती पिठो तो हाडून घातलो। आतां हेंच्यांनी हे हाडून उडयल्या, हे हाडून हे उडयल्यात आनी गेला। दाळोवन ना ताका प्रोसिजर आसता, जे उडयल्यात पळय हाडून रोलर फोडून दाळोवन ते वयर आनी कितें कोटिंग आसता उडयल्यात। हांगासून ते पापा घेवन हांवें व्हिडिओ काडून फाटली।
अजून हेजी जागा नाही हे चिपडून गेला ते हो 4 व्हिलर येता न्हू टायराक लागून हो एक बसात न्हू मनीस मरपाची काम आहे ते घातला पळय हे तांकां सांगून काय फायदो ना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक.